आयज आमी हिंगा प्रिमियर वाडो आहा 13 तारखेक फेब्रुवारीची 2025. सकाळीं लोकांन म्हाका हिंगा जायते बोवाळ जाले, लोकांन म्हाका आपयलो आनी त्या वरवीं आमी येयले. हिंगा थोडे 4-5 पुलीस आसले, RVNLची टीम आसली, सगळे इंजिनियर तेंचे, आनी हेवी मेशनरी घेवन ते हिंगा काम सुरू स्टार्ट केलें. सो त्या वरवीं आमी आमच्या लोकांनी तांकां क्वेश्चन केलें, तुमी काम कित्याक करता, तुमकां कोर्टा आहा, मॅटर कोर्टा आहा, ISLR आहा, डिस्ट्रिक्ट कोर्टा आहा, ते कशें आयकपाक कबूल ना जाले. हांव पावतरी थिंगा आनी 4-5 पुलीस आनी येयले आनी म्हाजी 2 PSI येयले आनी आमची जायती भासाभास जाली. त्या वरवीं आमी तांकां सांगलें, तूं तेंकडे विचार RVNL ऑफिशला कडेन वेदर दे हॅव टायटल डॉक्युमेंट आहा काय ना. ते फकत सांगता डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर पास केल्ली, स्टॉप वर्क ऑर्डर, आनी तेजे उपरांत ती हें जाली म्हूण रिवोक केली म्हूण. हांवें सांगलें तें की ती रिवोक केली, ओके. म्हळ्यार पंचायत हें ज्युरिस्डिक्शन येता पंचायताचें, वेलसांव पाली इसरशी पंचायताचें ज्युरिस्डिक्शन आहा हिंगा, आनी तेणी स्टॉप वर्क ऑर्डर इश्यू केल्या. आनी तेज्या उपरांत RVNLान तांकां लेटर घायल्या की ती स्टॉप वर्क ऑर्डर रिवोक कर म्हूण. म्हळ्यार पंचायतान पत्ती बरयलां की आमी रिवोक करना म्हूण, कित्याक दीस लँड इज कमींग अंडर द ज्युरिस्डिक्शन, आमच्या ज्युरिस्डिक्शनान येता म्हूण. दीस लँड इज नॉट अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंट, इट इज ऑल्सो अंडर स्टेट गव्हर्मेंट. आनी ते म्हूण ते बरे भाशेन तेणी आमच्या सरपंचान बरे भाशेन ताका रिस्पॉन्ड केला. आनी टील डेट नाव दी स्टॉप वर्क ऑर्डर इज इन फोर्स, तें आमी एक्सप्लेन केलें. तेज्या उपरांत आमचो PI येयलो आनी आमची पोती भासाभास जाली. आनी PIनी ते कडेन विचारलें, तुमकडे कितें टायटल डॉक्युमेंट आहा काय म्हूण. तेणें तांकां नेगेटीव रिप्लाय दिलो आनी मातशें कितें डिस्कशन करपाक इवेसीव जावपाक लागलें. तांकां कळ्ळें तें आमी ते ट्रॅप जाले म्हूण. आतां हिंगा ह्या गांवांत न्हू लँड एक्विजिशन जालें ना, देर इज नो नोटिफिकेशन फॉर लँड एक्विजिशन. हो जागो तो लोकांचो, पुर्वजांनी आमच्या लोकांक दवरतो, ते म्हणटा ते आपणाचो म्हूण. हें कितको जाता आनी दे आर सेईंग दॅट दे हॅव ऑक्युपेशन ऑफ दीस एरिया. हे दीस आनी रात ह्या आमचे लोक मोटरां गाडयो वयता, लोकांची सगळ्यांचे एम्ब्युलन्स वयता, गार्बेज वॅन वयता, गॅस वॅन वयता, सगळे हिंगा वयता, सगळे हिंगा वयता. आनी हांव कितें म्हणटा, हें वयता आसतना तें आसतना हें कितें म्हणटा, तें आपणाचें पोजेशन आहा म्हूण. हें अशें करून जायना, तें तेजें पोजेशन आहा म्हूण. तेंची शीम आहा ती दिसती पडटा हिंगा. हिंगा म्हज्या लेफ्टान दाखयल्या तेंची शीम दिसती पडटा, तिची शीम हिचय दाखयता क्लियरली, तेंची शीम खंय आहा ती. आनी अशी आहा ती लोकांची शीम. कोविडांत तेणी ते व्हडले हांबे गायले. सो हांव मागतां ऑथॉरिटीजांक अशें करून लोकांक, आमच्या लोकांक फटय नाका. आयज आनी एक गोश्ट जाली की लोकांकूय ते हिंगा पुलीस कॉर्डन घालपाक अटेम्प्ट केलें आनी लोकांक भितर येवपाक दिनाय जालें, लोकांचे घरांत भितर येवपाक. आनी हें खूंय गव्हर्नन्स खूंय आहा अशें. इफ इट इज लायक दॅट देन put a military rule. If our legislators are not willing to come to the aid of the people, put a military rule. Let us be under some dictatorship.